असो जाल्यार पंचायत इज द बिगस्ट इशू आनी काल पंचायतीचे डिमांड्स आशिल्ले सो तुवें कितें मागलां पंचायतीच्या विशयाचेर. पंचायत काल डिमांड आहलो ते काल हांवें खुबशे आमच्या मिनिस्टराक एप्रिशिएट केल्ले आसा कित्याक खुबशीं कामां आमची केल्ली आहा तेणी आनी बरें काम करता. एज फार एज ट्रान्सपोर्ट कित्याक तुमी ब्लू टॅक्सीचेरूय विशयाचेर उलयले ब्लू मदीं. टॅक्सीचेरूय उलयला तो तुमकां खबर आहा ब्लू टॅक्सीचे कितें प्रॉब्लम जाल्ले ते कित्याक हेच्या पयलीं ते आमी CM कडेन करूनच घेतलेले ते आनी मदें तांकां ते सेक्युरिटी मेळोंक ना ताका लागून तेंच्यांनी ते GMRन तांकां ती हें दिल्ली नोटीस दिल्ली कितें ते हें करचें ना मागीर तांकां 3 म्हयने भायर दवरले आतां रावले ते मागीर CM कडेन मिटिंगी करून तशेंच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन मिटिंगी करून तशें करून सगळे फॉर्मेलिटीज करून आयज तांकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हितून ट्रान्सपोर्टान तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाचो हें घेवन एक आमच्या स्टँड घेवन तेंच्यांनी तांकां तो कावंटर दिल्लो आसा. आयज म्हाका दिसता तो जो हायवे जाला पळय त्या रस्त्याच्या सायडीच्यान जें कितें जाता पळय तुका सदांच त्रास जाता आसतलो कित्याक सगळेच लोक तो विशय काडटा. हो विशय हा रोडाचो न्हू हो म्हाजो हांव येवच्या पयलीं इलेक्शनाच्या पयलींचे तोले न्हू सो हें तुका भोगचें पडटा आतां. म्हाका भोगचें पडटा न्हू पूण वॉट एवर इट इज भोगचें न्हू. आयज आमचो डायनेमीक CM व्हडलो PWD मिनिस्टर आहा जाल्यार ही कामां जावपाक व्हडलो टायम लागचो ना आनी ती करून घेतलो आनी तो करून दितलो. ताका ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा ते हेजी ते ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा ते हेजी आमचे सगळे गव्हर्मेंट ऑथोरायटी हाडून इन्स्पेक्शन केल्लें आहा तेंच्यांनी दिल्लें आहा. तेंच्यांनी सांगलेलें 100% ते आतां मोडचें ना म्हणून लेट्स सी. आनी CMक ऑलरेडी सांगलेलें परतूय ते हांगासर टीम लावन हांगासर तेजें इन्स्पेक्शन करून तेजें मागीर फुडें कितें आहा तें हें करून घेतलो.